नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. आगलोट साकोर्डा हांगा मेल्लेलो वाघ मेळिल्ल्यान पर्यटनवादी केरकर हांणी दुख्ख उक्तायतना हाचेर सखोल चवकशी जावपाची गरज आसा अशें सरकारा कडेन मागलें. मालभाट हांगा घरात शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान घराक उजो लागून बरेच लुकसाण जाला. कोणाक कांयच जालें ना. बोरी चुलत भावात झगडी जाल्ल्यान कुऱ्हाडीन हल्लो करून जीव मारपाची घडणूक आयतारा सांजे घडली. फोंड्या पुलिसांनी एका भावाक ताब्यात घेतला जाल्यार ताचो दुसरो भाव फरार. आनी आतां खबरो विस्तारान. शेनवारा मुरगे आकलोट साकोर्डा हांगा वाघ मेल्लो मेळ्ळो. पर्यावरण शास्त्रज्ञ राजेंद्र केरकार गांवांतल्यान भोंवताना ताका एक दुर्गंधी वास आयलो. ह्या वासाक लागून ते खाजगी रानांत गेले आनी कांय अंतराचेर वाघाची कुदलेली कूड मेळ्ळी. कुळेच्या रान अधिकाऱ्यांक म्हायती दिले नंतर रोखडेच रान अधिकारी पशुवैजकीय पंगडा वांगडा परिस्थितीचें मुल्यांकन करपा खातीर थंय पावले. तांचें म्हणणें आसा की हो वाघ मेला हाची सखोल चवकशी जावपाची गरज आसा किंवा विषबाधा जावन मरपाक शकता हाची चवकशी करप आनी रान खात्यान गांभीर्यान रानांत कितें जालें हाचेर लक्ष घालपाची गरज उक्तायली. सर तुमकां कसो कितें आयडेंटिफाय जालो? आगलोत धारबांदोडा हांगासर हांव हेच्या पयलीं खूब फावटी येयल्लो आसा. कशें आसा की हो सगळो एरिया जो आसा हो आमचे जे मोले अभयारण्य जे आसा आनी राष्ट्रीय उद्यान आसा त्याच्या एरियाच्या भायर आसा. पूण कशें आसा की जो एरिया भायर आसता त्याच परिसरान वाघाचें वास्तव्य आसा हें हेच्या पयलीं स्पश्ट जाल्लेलें आसा. आनी जेन्ना हांगासर हांव चलत वयतालो तेन्ना म्हाज्या म्हणजे वास येयलो म्हणून त्या दिशेन जेन्ना हांव हांगा येयलो तेन्ना म्हाका हें दृश्य पळोवपाक मेळ्ळें आनी तें पळयल्या उपरांत म्हाजो पयलीं विश्वासूच बसना जालो. आनी ही तिसरी दुर्घटना आसा. हाच्या पयलीं 2009 आमच्या गांवांत केरी वाघ मेल्लो. 2019 4 वाघ आसा ते गोळाली गांवांत मेल्ले. आनी आतां ही तिसरी दुर्घटना जी आसा ती आमकां साकोर्डा ग्रामपंचायत क्षेत्रांतल्या आगलोत ह्या धारबांदोडा तालुक्याच्या वाठारांत खाजगी जंगलांत ती पळोवपाक मेळिल्ली आसा. एकंदर ही दुख्खद घटना घडलेली आसा. आनी हांगासर जे फॉरेस्टाचे म्हणजे उत्तर गोवा विभागाचे वन खात्याचे जे DCF आसा जी स्वारके ते येयल्ले आसा. आनी मागीर हांगासर वेटनरी डॉक्टर येयल्या उपरांत एकंदर कसो हो वाघ जो मेला तेचें कारण मिमांसा जी ती जातली. एकंदर तो वाघ मेल्लेलो आसा तेचे वयल्यान अशें दिश्टी पडटा की 15 दिसां वयर जाल्लेले आसा ह्या मृतदेहाक ते. आनी एकंदर अत्यंत विकल परिस्थितीन तो मृतदेह जो आसा तो वाघाचो पळोवपाक मेळटा. कांय तेचे तुकडे हेवटेन तेवटेन पडलेले आसा. आनी एकंदर हे सगळे चित्र जे आसा ते आमकां दाखोवन दिता की गोंयान वाघ जे आसा ते कितल्या भयानक परिस्थितीक सामोरे वयता. आनी आमचे सरकार आतां कितें म्हणून करूंक सोदता तें बी कळना. हो 6वो वाघ आतां गोंयान 2009 ते 2026 ह्या कालखंडान मेल्लेलो आसा. फॉरेस्टान हांगा ह्या सगळ्या एरियाची कॉम्बिंग करप आनी कितें पुरावे मेळटा काय म्हणून किंवा तेका फास लावन मारला काय कितें हेची चवकशी जावपाक जाय. कारण हांगासर मोठ्या प्रमाणान 2009 सुद्दां जो वाघ आमच्या केरी मेळ्ळो तो बी फासानूच अडकलो. आनी तेच्या उपरांत मागीर 2019 जे 4 वाघ मेल्लेले ते बी कशें आसा की ते जनावर जेन्ना खाल्ले पाळीव जनावर तेन्ना तेका त्या मांसाक विश घालून एकंदर ते भक्षण केल्या उपरांत ते वाघ मेल्लेले आसा. म्हणून तशें कितें घडलेलें आसा काय कितें हें जाणून घेवपा खातीर तेची सखोल चवकशी जावपाक जाय. आनी वन खात्यान कॉम्बिंग ऑपरेशन ह्या भागाचें करून कारण कितें जाल्लें आसा हें गोंयच्या लोकांक सांगपाक जाय. अधोरेखीत कशें आसा की 2009 ते स्पश्ट जाल्लेलें आसा, 2019 स्पश्ट जाल्लेलें आसा. आनी आमच्या देशाचे जे प्रधानमंत्री आसा नरेंद्र मोदी हेंच्यांनी 2022 जी व्याघ्र गणना जाल्ली आसा तितून दाखोवन दिल्लेलें आसा की 5 वाघ जे आसा हे गोंयान तेंचो राबितो आसा हे स्पश्ट जाल्लेलें आसा. ते सांगपाक काय आमकां दुसरो मनशाची गरज ना. देशाचेच प्रधानमंत्री जेन्ना शिक्कामोर्तब करता व्याघ्र गणनेच्या माध्यमांतल्यान तेन्ना वाघ आसा ह्या भुमीन हे स्पश्ट जाल्लेलें आसा. कशें आसा तो विशय जो आसा तो आमी सर्वोच्च न्यायालया समोर हेल्लेलो आसा. हेच्या पयलीं तो विशय जो आसा तो उच्च न्यायालया समोर येयल्लो आनी उच्च न्यायालयान सरकाराक आदेश दिल्लो. पूण कशें आसा की जेन्ना सरकार भेरें जाता आनी मोनें जाता न्हू तेन्ना तांकां कांयच भुमिका नासता. ते अशें
वाघ मरता किंवा ह्यो सगळ्यो घटना ज्यो घडटात त्यो पळयत आसता. शिकार बी जावपाची शक्यता आदी ते कांयच सांगपाक येना. कशें आसा की आमच्यार कितें तरी बाबा पुरावे असले जाल्यार सांगपाक येता, पूण एक गोश्ट स्पश्ट जाता की ह्या न्हंयच्या रगाडो न्हंय जी आसा त्याच्या दुसऱ्या अर्दान जे आसा हेच्या पयलीं 8 गवे रेडे जे आसा ते अननसाच्या बागेन इलेक्ट्रिकेशन जावन ते मेल्ले शॉक लागून आनी तांकां पुल्लाले. म्हणजे हो भाग जो आसा हो अशा गजाली खातीर कुख्यात आसा आनी ताका लागून ह्या सगळ्या प्रकरणाची सखोल अशी चौकशी जावपाक जाय. इन्फॉर्मेशन आया कि ऐसे सर टाइगर यहाँ पे डेथ हुआ है, ऐसा तो मालूम पड़ा. ये जो इन्फॉर्मेशन है एक्चुअली आफ्टरनून वी हैव रिसीव्ड एंड दिस साइट इज एक्चुअली a private area, survey number 52 of Aglot village. It is on the outskirts of our forest. So our team has secured the carcass and it is in a very decomposed state, and most of the parts are actually naturally eaten up by the predator, scavenging animals. So we are doing the further formality. The veterinary doctor is on the way and he will be examining in the carcass at the site, and also we are informing the National Tiger Conservation Authority, and as per their advice only we will be doing the formality. Prima facie there is no suspicion of any foul play is there, because we are examining the entire area for any kind of foul play or anything, but nothing has been found as per the site examination. We are doing the Panchanaama and all formalities are taken. What the area is called? Area? It is Aglot village on the outskirts of the Kollam range of North Goa Forest Division. कितना साल का रहेगा ऐसा कुछ पता चल सकता है? No, age factor actually it is not evident from the carcass because it's very decomposed state. Okay. And it's found in 3 different locations. Strangulation कुछ हुआ? Strangulation? No, nothing is there. No such evidences are there. वायर का ऐसा कुछ स्नैप ऐसा No, कुछ no. मिला है? नथिंग इज इन्फॉर्म. No such things are found. Even we are examining the adjacent area also, so nothing is there. Teeth and jaws are missing. No, we can't say it's missing and all because since it is decomposed, naturally the teeth will come out when the scavenging animals or someone scavenge on this. You will be doing combing operation here. Yeah, we will be doing that. And additionally, doctor will be examining the carcass at the site. So we are not taking it away at the moment. So it will be examined at the site only. After that, final rights will be performed. Yes, we will do the formality as per the advice of NTCA. Where it is built? Bondla? No, NTCA is actually their headquarters is at Bondla for the southern region. So we have spoken to the Deputy Inspector General. So as per their advice, we will take up the formality. Okay. Since the 15 days I think so passed, so postmortem report will be No, done. there is little scope for postmortem as such because in a very decomposed state, we are actually will do the Panchanaama and we will make a forensic report basically. Okay. The postmortem scope is very limited. This is 6th death, no? No, it is looks like it can be a natural death most probably. मालभाट हांगा घरात शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान घराक उजो लागून बरेच लुकसाण जाला. कोणाक कांय जालें ना. एक बाजू जळ्ळ्या, बाकी वाचोवपाक उजो पालोवपी दळाक यश मेळ्ळें. हे घर जुने आशिल्ल्यान लाकडाची माळी आनी लाकडाचें सामान खूब वर्साचें. तें सुकें लाकूड. त्या खातीर शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान उज्यान पेट घेतलो असो अदमास उक्तायला. घरात रावपी लोकांक जळपाचो वास आयिल्ल्यान तांकां कळ्ळें अशें सांगलें. 17 मालभाट कळ्ळें जालें की तेंचे घरांत शॉर्ट सर्किट जाली आनी तेंचें ओल्ड घर तें एक सायड आशिल्ली ते शॉर्ट सर्किट तेंचो माळो बिळो तो आमचो हेजो आसा लाकडाचो, सो तो बारीक स्पार्का खातीर तो उजो पेटत गेलो. सो पेटत गेले की मागीर तो चड वाडलो. तशें फायर ब्रिगेडीक फोन मारलें, फायर ब्रिगेड बेगीन आयली. आमकां क्वीक एक्शन तेंच्यान जाता इतलें बेगीन एक पारण दुसरी आतां 3 फायर ब्रिगेड हाडून उजो सुद्दां कंट्रोलान आयला. तूं पळयता की सगळे फायर ब्रिगेड तेंचे ऑफिसर जाता वयर चडून कशें पालोवपाक प्रयत्न करता आनी कंट्रोलान सद्या आयला. घरांतले सिलिंडर कितें आशिल्लें आमी उबारून सगळें काडून ते भायर हाडल्या आनी सद्या सगळे आउट ऑफ डेंजर आहा. सद्या सेफ हँड्स आहा सद्या. ओनर कोणाचें घर तें? जॉन पेरेरा म्हणून आमचो पयलीं रावपी. तेजी कितें जाता ती घरान भितून आशिल्ली, तांकां स्पार्क जालो कितें जळपाक गरम आवाज आयलो म्हण गरम
वाफ आयली पेटपाक लागलो पोवपाक गेल्यार फाटलो कितें माळो सद्या हें जाल्लो त्यामुळे ते खूब लुकसाण जाल्लें आसा घराचें. बोरी खरजोर्डा हांगा चुलत भाव हांच्या वादाचें रुपांतर झगडीत जाल्ल्यान एका भावान कुऱ्हाडीन हल्लो करून जिवो मारपाची घडणूक आयतारा सांजे घडली. दीपक नायकाच्या खून प्रकरणात फोंड्या पुलिसांनी सैदीप कुशन नायकाक ताब्यात घेतला जाल्यार ताचो दुसरो भाव फरार आसा. म्हायती मेळिल्ल्या प्रमाण तांचो वाद साद्या प्रस्नाचेर निर्माण जालो. रागाच्या भरात एकमेकाक मारहाण केली आनी त्याच रागात घरांतली कुऱ्हाड हाडून तकलेर आनी मानेर घातली. तकलेक मार लागिल्ल्यान ताचो खून जालो. त्याच्यानंतर पुलीस दल पावले. आतां फुडलो तपास चालू आसा. फरार आशिल्ल्या मनशाचो शोध चालू आसा अशें दक्षिण गोंयच्या एसपीन सांगलें. काल कितें जालें, काल आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की एक 5:30 सुमार बोरी साईबाबा देवळा लागीं तेंकोन तें थिंगा की मर्डर जाला म्हणून की एकट्याची मर्डर जाला म्हणून आनीक इमिजिएटली आमचे स्टाफ बी गेले. तेतूंत कितें आसा की एक दोग जाण ते लागीं लागीं रावपी दोगांय भाव चुलत भाव तेंचे भितर तेंची मातशी वाद जाताले की हे आमचे ह्याशांक नळे दवरले ते शिफ्ट करताले ते डिसीज जातो नळे शिफ्ट करता तेन्ना हे दोग जाण चुलत भाव येयले आनी म्हणपाक लागले तूं थिंग शिफ्ट करनाका म्हणून दोगांलो वाद जालो आनी तेमी त्या वाजा नंतरच एकमेकाचो हें जालें. तेन्ना एकटो एक आरोपी तो गौरेश नायक आनी दुसरो संदीप नायक हे दोगांनी त्या डिसीजाक बडयलो आनी एकटो मागीर वचोन घरासान कुऱ्हाड घेवन हाडली आनी तेणी त्या डिसीजाचेर मानेर आनी तकलेर मारली. त्या डिसीजाचें नांव आसा दीपक नायक. हो ऑलमोस्ट 57 years ओल्ड आनी तो ऑन द स्पॉट तेजी थिंगा डेथ जाली. आनी मागीर आमी सगळी फॉर्मालिटी बी केली. एकटे एक्युजाक अरेस्ट केल्लो आसा, एकटो एब्सकॉन्डिंग आसा. इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. मेळपाचे चान्सीस मेळटलो इमिजिएटली आमी सगळे ट्रॅक लायिल्ले आसा आनी मेळटलो. 5 राज्याच्या वेंचणुकेंतले आनी खास करून अस्तंत बंगाल हांगा भोवमत मेळिल्ल्यान भाजपा कार्यकर्त्यांनी आनंद उत्सव साजरो करपाक रॅली काडली. हे कार्यावळीक मुख्यमंत्री, भाजपा अध्यक्ष, राज्यसभा मेंबर, आमदार, मंत्री आनी कार्यकर्ते हजर आशिल्ले. ही एक समाधानकारक असा रिझल्ट वेस्ट बेंगॉल हे मोठे राज्य कितले ते थंयचे सहसंघटन मंत्री आशिल्ले त्यामुळे संघटन मंत्री थंयचे आसा तेच्या बरोबर ते संघटनेचें काम कारण कितें आसा संघटना जेन्ना ऑर्गनायजेशन ते बरेचदा पडट्या फाटल्यान पूर्ण बेंगॉल सर्टन एरिया जी आसा आसनसोल ही एरिया भागांतली संपूर्ण एरिया संघटन म्हणजे ते बाकीचे खूप जाण आलेले वेगवेगळे सगळे जाणांक वेगवेगळी जबाबदारी पार्टीची दिल्ली जबाबदारी ही पार पडत हे प्रत्येक कार्यकर्त्याक ते दीस याद करतना वायट दिसता गेल्या 5 वर्सांचे फाटलो इतिहास पळयतना ज्या वेळाचेर आमी 77 जाण निवडून आयले त्या वेळाचेर परत त्या टीएमसी सत्तेर आयले म्हणून अनेकांचेर अत्याचार सुरू केले, घरदारां जळून उडयली, अनेक कार्यकर्त्याक मारले. एक आमचो आमदार तो पिड्यारी जालो शासनात, तोय बाबडो स्वर्गान गेलो. पण अशा वेळाचेर अनेक आमदारांनी राजीनामे दिले आणि अशें तशें परते अशें तशें टीएमसीन गेले. ही दुर्दैवी शोकांतिका आमी सगळ्यांनी पळयल्ली आसा. जे कोण उरले ते बाबडे रावले आणि अशें त्या वेळाचेर एक मनान निश्चय जालो की जर आमकां जर थंय मत जर मेळ्ळें जाल्यार ते सादें सुदें मत न्हय, बहुमत सादें सुदें जर काटावरचें न्हय जाल्यार मेळपाक जाय इतले प्रचंड की परतो कोणूच भिवून थंय वचपाक जायना. माननीय अमित भाई शाह कोणी म्हणटात तुम्ही थंय खूब मिलिटरींत घातली, तुम्ही थंय खंय बरे भरपूर अधिकारी घातले. हय घालपाक पडले कारण वेस्ट बेंगॉलाच्या लोकांक आमी तुमचें संरक्षण करता ही हमी दिवपाक जाय आशिल्ली. ती हमी आमचे अमित भाई शान दिली. तांचें संरक्षण करपाक, तांकां सेवा दिवपाक आनी परत एकदा विकसीत भारत जो आमचो आसा तो त्या हाजेर व्हरपाक लागून जें कितें करपाक जाय आशिल्लें तें करपाचें सगळें स्वप्न आसा. तें स्वप्न वेस्ट बेंगॉलाक पूर्ण करपाक लागून सगळे तयारीनिशी फुडें आयले आनी आयज हो दीस आमी पळयतात. आयज आसाम आमी जिखिल्ले आसा, आयज पुदुचेरी आमी जिखिल्ली आसा, तामिळनाडून आनी केरळान सुद्दां आमची जी प्रगती जाल्ली आसा ती पळयात. भारतीय जनता पार्टी फक्त उतरां दिना, भारतीय जनता पार्टी फक्त आश्वासनां दिना, भारतीय जनता पार्टी फक्त फोगोड्यो मानना, जाल्यार भारतीय जनता पार्टी
जे कितें उतर दिल्लें आसा तें उतर पूर्ण करून दाखोवपाक लागून कार्यरत रावता आनी ताजोच भाग म्हणून आयज आमचे माननीय नरेंद्र मोदीजी हे ग्लोबल हे सगळे वर्ल्डान भितर नंबर 1 पंतप्रधान म्हणून ते आसा तांचो आमकां सार्थ अभिमान आसा. की वेस्ट बेंगाल या देशाकडे जोडून दवरपाचे काम हे फक्त आणि फक्त भारतीय जनता पार्टीत केला. तेन्ना श्यामाप्रसाद मुखर्जी हांच्यांनी केले आणि आता माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी केले. आमकां गर्व आसा मोठ्या उमेदीन सांगपा खातीर घुसखोराक वेस्ट बेंगालांतल्यान भायर धांवडोवन दिवपाचे हाज्याय फुडें या देशाचो नागरीक आसा, तेकाच ह्या देशाच्या मताचेर अधिकार आसा, तेकाच ह्या जमनीचेर अधिकार आसा आणि तेकाच ह्या राज्यातल्या प्रत्येक गोष्टीचेर अधिकार आसा. हांगासर घुसखोराक ह्या देशात थारो मेळचो ना, घुसखोराक वेस्ट बेंगालात थारो दिवचो ना, हे आमकां वेस्ट बेंगालच्या जनतेन दाखोवन दिल्लें आसा. हांव पयले फावटी अभिनंदन करता आमच्या 5 राज्यांत जाल्ल्या सगळ्या निवडून आयिल्ल्या सगळ्या भारतीय जनता पार्टी आणि एनडीए अलायन्स या सगळ्या आमदारांचे हांव मोठ्या प्रमाणात खूप खूप अभिनंदन गोयच्या जनतेच्या वतीन करता, गोयच्या सरकाराच्या वतीन करता. आसाम, अस्तंत बंगाल, पॉंडेचेरी जाल्ले वेंचणुकेत मडगांवां भाजपा कार्यकर्त्यांनी आपल्या पक्षाच्या जैताची परब मनयली. मडगांवची नगरपालिका हे गोंयांत म्हटलें वता की ऐतिहासीक नगरपालिका आणि ह्याच नगरपालिकेच्या समोर सगळे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते ज्येष्ठ श्रेष्ठ आणि सगळ्या कोणाची नावं घेना आज देशात एक अत्यंत हिस्टोरिकल विंग 3 स्टेजीची मध्ये जाल्ले कडेन आसा. तातूंतल्या खास करून वेस्ट बेंगाल एकच आज प्रूव्ह जालें जे सगळे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते उलयताले ते उतर आज खरें ठरलें. मोदी है तो मुमकिन है. आयचो दीस हो ऐतिहासीक दीस कित्या खातीर जाल्यार ज्या बंगालात भारतीय जनता पार्टीचो संस्थापक जाणे भारतीय जनता पार्टी फॉर्मार केल्ली तो श्यामाप्रसाद मुखर्जी जाणे बंगाल राखून दवरपा सारखे काम केले त्या काळात त्याच बंगालात आज भारतीय जनता पार्टी आपलो झेंडो फडकायता ही अत्यंत आनंदाची गजाल. त्या खातीर आमकां सगळ्या कार्यकर्त्यांक अभिमान आसा. भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी या बंगालात खूप त्रास खाल्ले, खूप खस्त खाल्यो, तांचेर अत्याचार झाले. काल सुद्धा आम्ही पळयले कोटेरेक जहांगीर म्हणून तो कॅन्डिडेटाचे मनीस कशे लोकांक मारताले दाणे घेवन आणि लोखंडाच्यो स्टिक्स घेवन. अशा सगळ्यांका बुद्ध शिकोवन लोकशाही पद्दतीन भारतीय जनता पार्टीन जे कठोर परिश्रम घेतले. आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दीस रात ताणें बंगालाक वचून इलेक्शनाच्यो रॅलीज केल्यो. आमचो अमित शाह गृहमंत्री ताणें रॅलीज केल्यो, नितीन नवीनान रॅलीज केल्यो. अशा सगळ्यांनी दीस रात्र त्रास काढले, रॅली संबोधित केल्यो आणि मोठ्या संख्येन कार्यकर्त्यांक मोटिवेट केले आणि कार्यकर्ते न भिता दादागिरी कसली दादागिरी दाण्यांनी मारताले, घरांनी भितर चडून बायलांक काढून भायर उडयताले असे सगळे दादागिरी कांयच भिनासतना आज मतदानांतल्यान एक असो धडो ममता दिदीक शिकयला की आख्ख्या गोंयभर देशभर सगळ्या लोकांनी लक्षात दवरपाक जाय की अशी परिस्थिती कशी आसली. महत्वाच्या प्रकल्पाक थळाव्या शेतकारांनी उक्तायल्ल्या हुस्क्या उपरांत गिरीतल्या तार न्हंयचेर तपासणी केली. मुख्यमंत्री आणि WRD मंत्री हांणी अधिकाऱ्यांची सविस्तर तपासणी करून प्रकल्पाचेर बेगीन काम सुरू करपाचो निर्देश दिला. ह्या वेळार मुख्यमंत्री, WRD मंत्री, सालिगांवचे आमदार आणि सरकारी अधिकारी हजर आशिल्ले आणि जमनीचे परिस्थितीचे मूल्यांकन मानेस्ताच्या हजेरीत केले. हो प्रकल्प जाल्यानंतर शेतकऱ्यांचो आणि गिरीच्या लोकांचो फायदो जातलो. तशेंच शेतकऱ्यांनी आशा सोडची न्हय, शेतकी वावर चालू दवरपाक पुराय आदाराची खात्री करून मुख्यमंत्र्यान सांगलें. शेतकऱ्यांक परतून लागवड सुरू करपाक मदत करपा खातीर सरकार गरजेची सगळी मदत दितले. बोस्तोड्या देशवराच्या प्रांगणांतल्यान उगम जाल्ल्या न्हंयचो आणि ती वचून म्हणजे कंप्लिटली एप्रॉक्सिमेट एक 8 किलोमिटर गेल्या उपरांत ती प्रॉपर न्हंयक मेळटा. ताजे आमी जेका म्हणटा की नव्यान रिवर एस्टाब्लीश करपाक म्हणपाक काय हरकत ना. आमी इतके दीस पळयताले की आमकां पुराय पावसांत पुराय शेत बुडलेल्या सारकें दिसतालें. आमकां रिवर दिसत नाशिल्ली. पावसान कित्याक तर आमकां गिमानूय बी रिवर दिसनाशिल्ली, खंय तरी बारीकशें उदक व्हांवता अशें दिसतालें. हांव म्हज्या WRD डिपार्टमेंट अंडर द लिडरशीप ऑफ सुभाष शिरोडकर हाचें खूब खूब अभिनंदन करता.
आमी 4.5 किलोमिटर रिवर म्हणजे ते पुनरुत्थन करपाक शकले आनी ते पुनरुत्थन करता आसतना तें ब्युटिफिकेशनूय करपाक शकले. हातूंतल्यान 2 उद्देश हे जाले. हाजो फावंडेशन स्टोन घालता आसतना हांवें सांगलेलें की गोंयच्यो रिवर पुनर्जीवन करपाचें काम हें म्हज्या सरकारान सुरवात केलां आनी त्याच निमित्तान आमी म्हापसा रिवर हातान घेतात. आज म्हाका खूब खोस भोगता. ताजो हाफ पार्ट जरी कंप्लीट जाला आसत आज इन्स्पेक्शनाच्या निमित्तान हांव मुद्दाम हांगासर आयिल्लो. 4.5 किलोमिटर रिवर हेजें पुनर्निर्माण तांच्यांनी परत एकदा आमच्या WRD डिपार्टमेंटाक केलें. एप्रॉक्सिमेटली 2 मिटर खोलाय आनी ताजी पळोवंक वचत जाल्यार एक 6 मिटरची रुंदाय. 6 मिटर थोडे कडेन चडूय आसा. इतक्या मोठ्या प्रमाणात हे कंप्लिटली डिसेल्ड करून दुसरी वाटेचो बांदपाचें काम केलां. हेजी एप्रॉक्सिमेटली कॉस्ट 46 crores of rupees आमी हेजेर स्पेंड करता. काम अजून पुराय जावंक ना. आयज इन्स्पेक्शन करपाच्या निमित्तान हांव मुद्दामून आयज हांगासर आयिल्लो. बट आय एम व्हेरी मच हॅप्पी. कारण हांव हॅप्पी कित्याक आसा म्हणजे रिवराचें पुनरुत्थन जालेंच, रिवर ही पुनर्निर्माण केलीच, बट त्या बरोबर आसलेल्या शेतकऱ्यांक मेळ्या उपरांत तांच्यांनी जें सांगलें की 1000 हेक्टर जमीन ही परत आसा तशी आमी म्हणटा ताका हेजें लावपाक शकतले. ओलिता सकयल आयली ती जमीन जी आहा तांच्यांनी सांगलें की आमी पावसान शेत लायतले आनी परत आसा तशें गिमान आमी अळसाणे लायतले. म्हणजे 2 पिकां घेवपा खातीर आमी ह्या शेताचो आमचो उपयोग करतले. हो एक प्रोजेक्ट आसा. हो जवळ जवळ 25 वर्सां जाली आनी हो सदांच पेंडींग आशिल्लो. पूण कंटिन्युअसली फॉलोअप करून आनी विथ द हेल्प ऑफ ब्लेसिंग ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत, ऑनरेबल WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सर आनी सालेलकर तेंची पुराय टिमीन म्हाका दिसता हेका आमकां गो हेड दिलो. जे दिसा गो हेड दिलो तेन्ना आमचे सगळे आमच्या पंचायतीच्या आमच्या शेतकारांच्या तोंडार तेन्नाच हांसो आयिल्लो. आनी एज दीस वर्क प्रोग्रेस आज तुमी पळयलो आसतलें बरे तरेन हें काम फुडें गेल्लेलें आसा. कोणाक पयलीं खरें दिसनाशिल्लें की हें काम आमी सुरवात केला ती ह्या तरेन अशें बरे तरेन जातलें म्हणून. पूण आमचो पांडियन जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. बरे तरेन तेंच्यांनी हे वॉटरवे जो आसा हो बांद जो आसा हो दोनी सायडीन पिचींग करून जवळ जवळ 4 किलोमिटर आनी दोनी सायडीन 4 आनी 4 8 किलोमिटर हो फुडें व्हेल्लेलो आसा. हेजो सगळ्याकून चड फायदो म्हाका दिसता आमच्या गिरी गांवच्या लोकांक आनी ह्या सरावंडींग एरियाक जातलो. म्हाजे शेतकार भाव जे सदांच हांव मनसुरान असेंब्ली सेशनान हांव उलयतालो की म्हणजे मेहनत करून शेतां लायता आनी ते उदक भरून शेतांचे पाड जाता. म्हाका दिसता सोल्युशन आयज आमकां आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर WRD मिनिस्टरान दिलेलो आसा. BJP सरकारान दिलेलो आसा. आयज सगळे शेतकार तुमी पळयले आसतले सगळे जाण हांगा आयले तांच्या तोंडार हांसो आसा आनी तांकां आयज एक म्हणजे एक समाधान आसा मनान की ते फुडें 2 पीक हांगा काडटात. भात लायता, अळसाणो लायता, थोडे मिरसांग्यो लायता. हे सगळे ते लावन फुडें पावतले. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आतांच सांगलां की तांकां जो जो सपोर्ट लागतलो शेतकार भावांक तो सामको बिंदास आमी म्हणजे आपुणूय आनी तुज्या थ्रू सरकाराच्या थ्रू आमी करुया. जे करून आमी स्वयंपूर्ण गोंय जेन्ना म्हणटा ते स्वयंपूर्ण गोंय करपाक लागून शेतकाराचे हात आमी बळकट करतले. जी आमचे कडल्यान तांकां सेवा लागतली ती सगळी सेवा आमी दितले. मागता सगळे शेतकारां कडेन की तेंच्यांनी व्हड संख्येन हांगा परती शेती चालू करची, भात लावचे, अळसाणे लावचे, पीक लावचे आनी आमचो गांव जो आसा तो स्वयंपूर्ण करचो आनी हांगच्यान आमी सुरवात करचो. WRD मंत्री हांणी सांगलें फाटल्या 2 वर्सांत 100 बंधारे बांदले आनी पयलीं आशिल्ले 374. एकूण मेळोन 474. जवळ जवळ 500 बंधारे जाले जाल्यार गांवांत शेतां आसा तांकां उदकाची पुरवण वेवस्थीत जातली अशें मंत्र्यान सांगलें. माननीय मुख्यमंत्र्यांच्या सहकार्यान हांव जवळ जवळ 100 बंधारे फाटल्या 2 वर्सांत म्हणजे 23 आनी 24, 24 आनी 25 आनी 25, 26 हे 2-3 वर्सांत 100 बंधारे. पयलीं आमचे 374 बंधारे आशिल्ले. तातूंत भितर परत 100 बंधारे आनी मुखाल्ली 5-6 म्हयन्या भितर 500 बंधारे गोंयांत आसतले जेणे करून उदकाची पुरवण जी आसा पयली ते गांवगिऱ्या वाठारांतले शेतकरी लोक आसात तांकां हे उदकाची सप्लाय मेळटली. आनी शेती आनी बागायती आसा पयली मोठ्या प्रमाणांत आमचे लोक परत करूं शकतले. जाल्यार हांगसर म्हाका आव्हान करून दिसता ऑफकोर्स माननीय मुख्यमंत्री सांगतलेच तुमकां की 1000 हेक्टर म्हणजे 10 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जाली कमीत कमी इतली ही जमीन आसा. आनी ही जमीन जर मशागत केली जर जायत हांगा जवळ जवळ 20 कोटीचें उत्पन्न जें आसा पळय तें सहज वर्सा येवंक शकतलें. पावसाच्या आदी म्हापसाचो कोयर आनी प्रदूशण हांच्या विशीं टुगेदर फॉर म्हापसाचे ॲडव्होकेट महेश राणे आनी वांगड्यांनी गंभीर हुस्को उक्तायला.
वाठारांतल्या नल्लांची नितळसाण करपाच्या कामाची सुरवात केल्या म्हणून उपजिल्लोधिकाऱ्याचे उपकार मानले. पूण जमनीचेर आनीक काम करपाची गरज आसा अशें ताणें भर दिलो. वेळार कारवाय केली ना जाल्यार पावसाळ्यांत परिस्थिती वायट जावपाक शकता, जाका लागून भलायकेचो धोको निर्माण जावपाक शकता अशें जितेश कामतीन सांगलें. तशेंच म्हापसा पालिका मंडळाक तांणी खर आव्हान केलां की जमिल्लो कोयर बेगोबेग निवळ करचो आनी व्हड पावस सुरू जावच्या पयलीं कोयराचें योग्य वेवस्थापन करचें अशें मागलां. हे जे आमचो नालो आसा, जे पावसाचें सगळें उदक ह्या नाल्यांतल्यान तारीच्या न्हंयन वता आनी हे जर हांगा ब्लॉक करत जाल्यार म्हापशान पूर स्थिती अशी निर्माण जातली आशिल्ली ती अवॉयड करपाच्या दृश्टीन आमी कलेक्टराक मेळिल्ले आनी एडवोकेट महेश राणे हाणें जशें सांगलां त्या प्रमाणे ताबडतोब एक्शन, क्वीक एक्शन ही कलेक्टरान घेतली. कलेक्टरान थंयच आसतना सुद्दां चीफ ऑफिसर म्हापशेचो हाका आपयलो, कारण तो तेन्ना आयिल्लो कामा निमित्त, पूण कलेक्टरान ताका म्हापशेच्यान आमी आयल्या म्हणटकच सीओक आपयलो आनी एडिशनल कलेक्टराकूय ताणें आपयलो आनी बसका घेवन ताणें सोमतोच थंयच्यान फोन केलो पोल्युशन बोर्डाक आनी पोल्युशन बोर्ड दनपाराच येवन तांणी एक फुडें ते चालना ताका दिली. काम ते तशें जाय तशें मना सारकें जावंक ना, कारण ढीग सगळो मारून दवरला आनी अजुनूय टायम आसा. आमी परत एकदां जाल्यार कलेक्टरा कडेन वचून सांगतले, कारण ते सगळें क्लियर करपाची गरज आसा, नाल्यार पावसान परत ते कोसळटले. आनी खास करून हांव 2-3 लोकांची हांगा नांवां सांगूं सोदता. एक म्हणजे सगळ्या रिपोर्टरांचे आभार मानता, कारण तांणी जाय तशी ह्या गजालीक प्रसिद्धी दिली. जरी हे अशें दिसलें वयर वयर दिसता की हें कांय न्ही कशें, म्हणून हे जर तसोच ढीग जर आशिल्लो, सगळो गार्बेज हांगचो कलेक्ट करून भितर घाल्लो, हांवें अजुनूय दिसता त्यो पोतयो बितयो, सो तो जर तसोच ढीग आशिल्लो जाल्यार मार्केट बुडपाचें ते बुडपाचें, म्हापशाय खूब कडेन बुडपाचें. फाटल्या वर्सा जशें पुलीस स्टेशना भायर सुद्दां उदक साचिल्लें, अशें खूब जाग्यार उदक साचपाचें. ही परिस्थिती आज खंय तरी टाळले अशें आमकां दिसता, खंय तरी अवॉयड जातली. आनी पुणून हें जें काम आसा तें पूर्ण रित्यान सारकें जावंक जाय. हो जो नॅचरल वे आसा, वॉटर वे पावसाच्या उदकाचो, तो बऱ्या तरेन बांदून काडपाची हरशी गरज आसा, कारण ही आतां माती मोव जाल्ली आसा आनी ती कोसळत आसा माती, सो ती एका वाटेन ताचो धड बांदून काडूंक जाय आनी तें काम आतां हातान घेवपाची गरज आसा. सहकार्य केला. फॉर एग्जाम्पल शेखर नायकान आमकां सांगलें, परत थोडे म्हापसाचे नागरीक आनी डॉक्टर नंदकुमार कामय हिंनी आमकां जो रिपोर्ट दिलो की खंय खंय नाले आसले आनी कशे कशे पुरले गेल्यात, आनी स्पेशली हो बाजारांतलो, कारण हे नाले पळय आमी आतां दाखयल्या तेजे म्हाका दिसता इवन म्युन्सिपाल्टीन हेचेर लक्ष घालूंक जाय आसलें. आनी जे टॅक्निकल डिपार्टमेंट आहा, इंजिनियर्स बी हितून जे आमचे म्हाका दिसता म्युन्सिपाल्टीन बसलेले आहा, हे जेन्ना काम चालू आसलें तेन्ना तेंच्यांनी हांगा येवन पळोवंक जाय आसलें बाबा कितें चल्लां काम, कितलें खोल आसपाक जाय, पयलींचो नालो कितलो खोल आसपाक जाय आसलो पळोवंक जाय आसलें. आनी हे जे वयर दवरला तें काडूंक जाय. म्हाजो डिमांड आहा आनी रिक्वेस्टूय आहा, कारण हे आहा पळय ते इंजिनियर डिपार्टमेंटान तेंच्या कडल्यान मातशें थोडें कॉन्क्रीट घालून घेवपाक जाय, नाल्यार ती जितली माती आनी गार्बेज येतली पळय ती थंयसर ब्लॉक जातली. कारण आमी तो मेन नालो जो कनेक्ट जाता पळय मोड्ड्यारसून हेका वयता, न्हंयेक वयता, तेचेर बॉटली बिटली भरून हे जाल्ले, तोय साफ करपाची गरज आसा. आमी WRDकूय आतां निवेदन दिवपाचें, कारण तेच्या डिपार्टमेंटाक येता हे. आनी म्हाका रिक्वेस्ट आहा, ज्या आमदारान डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हणून एक खंय तरी मिटींग घेतली कळ्ळें, एक्चुली त्या मिटिंगेचे म्हणजे ताका खबर आहा की जे जे नाले बंद आसात ती आपली कामां जावंक ना, ती 5 वर्सां 10 वर्सां म्हणजे डिजास्टर जावपाचें आहा म्हापशा, कळ्ळें. हेचो संकेत तेणी ऑलरेडी दिला. सो ते संकेताच्या परस तेणी आमदारान आनी बाकीच्या टिमीक घेवन म्हाका अशें नाले न्हू गटार बिटार सगळें साफ करून गरज. आमी दाखयला तेका, पण त्यांनी तेका कसलो इगो आहा तो खबर ना. एक्चुली त्यांनी जशें आमी तेणी म्हणपाचें की त्या फावटी म्हटलें न्हू अशें इलेक्शना खातीर येयला म्हणून, सो तेणी इलेक्शना खातीरूय अशें जे काम पेंडींग म्हापशाचें उरलां तेच्या नांवान तरी करपाक जाय तेणी. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.